सर आज आम आदमी पार्टीचे राज्यसभा एमपीन एक कॅश फॉर जॉबजान एक नवें एलिगेशन केल्या तुमचे भायल्याचें नांवूय घेतलें. तुम्ही कशें पळयता सर एज अ सीएम ताजेर? फाटले एक 7-8 दीस जाले एक्चुअली ह्या विशयाचेर हांव उलोवंक नाशिल्लो. दमून म्हणजे हे जॉबाक जेंच्यांनी पयशे दिल्या पळय न्हू तांच्यांनी कंप्लेनी केल्यो, तांकां आमी अरेस्टूय केले. सगळ्यांत पयलो इनिशिएटीव हांवेनूच घेतलो की तांकां भितर उडयप आनी फ्री एंड फेर इन्वेस्टिगेशन पुलिसांक फ्री हँड दिला. पुलीस एकदम ट्रान्सपरंट रित्या हेजें इन्वेस्टिगेशन करता आनी तातूंतल्यान एकटोय मनीस सुटचो. विरोधकांक जाला कितें तांकां कसलोच इशू मेळना आनी डे बाय डे ते म्हाजेर स्वता एलिगेशन करपाक लागलेले आसा. म्हणजे मिसेसीचेरूय एलिगेशन करपाक लागलेले आहा. खरें म्हटल्यार ती कसल्याच केन्नाच एडमिनिस्ट्रेटीव कामांनी सरकाराच्या खंयच्याच हितून केन्नाच भाग घेयना. पॉलिटिक्सान ती आसा, भारतीय जनता पार्टीचें काम करता. ओके, ती डे बाय डे म्हणजे बरें एडमिनिस्ट्रेशन, सरकाराचें बरें काम हें तेंच्यांनी पळोवन उजो जाला. म्हणून अशा पद्दतीची बेजलेस एलिगेशन विरोधक गोंयांतले आनी आम आदमी पार्टी हे म्हजेर करपाक लागलेले आसा. हांव तांकां सांगपाक सोदतां की अशा पद्दतीची बेजलेस एलिगेशन करता पळय न्ही हांचेर कायद्यान सगळ्या वाटेंतल्यान कशा पद्दतीन जर आयदर डिफेमेशन घालप किंवा सूट फायल करप ही सगळी ऑप्शन ऑलरेडी चालू केल्या. जाता तितके बेगीन तांकां कोर्टाची नोटीसी जी आहा पळय इशू करतलो. तितून एकटोय मनीस सुटचो ना. ती म्हाजेर अननेसेसरी जे एलिगेशन केल्या पळय न्ही हाजें उत्तर जें आहा ह्या लोकांक दिवचें पडटलें. तें कारण जेचें इन्वेस्टिगेशन हांवें स्वता सुरवात केल्या तेच्या पासून एक सुद्दां मनीस सुटचो न्ही. सामान्य मनीस अशा पद्दतीन त्रासाक पडचे न्ही. स्टाफ सिलेक्शन सुरू करपी हांवूच, कारण गोंयांत हाज्या फुडें ट्रान्सपरंट रित्या जॉब मेळचे. जेन्ना लोकांक कळ्ळें की आतां स्टाफ सिलेक्शनाच्यान भरती जावपाक लागली तेन्ना लोकांनी अशा पद्दतीच्या जॉबा खातीर पयशे तिसऱ्या मनशां कडेन जे दिल्ले पळय न्ही ते कंप्लेनी करपाक सुरवात करपाक लागले. म्हणून विरोधक सैर भयर जाल्या. हांगासले मागीर कोण ते दिल्लीचे आसुनी कोण आम आदमीच्या पार्टीचे हांगा आसुनी एकटोय मनीस सुटचो ना. सगळ्यात पयलीं जे बेलाचेर भायर आसात, जे स्वता एक्सायज स्कॅमान भितर गेल्ले, ओके, अशा पद्दतीच्या लोकांनी म्हाका शिकोवचो न्ही आनी म्हाजेर एलिगेशन करचें न्ही. स्वता जे बेलाचेर भायर आहा तेंच्यांनी पयलीं तपासून पळोवचें. अगर जे जाता तितके बेगीन तांकां परत एकदां हांव सांगता की डिफेमेशन जे आसा पळय तेचेर फायल करतलो हांव आनी म्हजी मिसेसूय बी फायल करतली डिफेमेशन. त्या लोकांक हांव कोणाकूच एकट्याकूय सोडचो ना. हांव तर म्हणटा की खूब बरी गजाल आसा की आमी ट्रान्सपरंट आसा ह्या पद्दतीन. तेंच्यांनी जे पूर्णता इन्क्वायरी केल्या उपरांत लोकांक कळटलें एकदां की एक्झॅक्टली कितें आसा तें आनी ह्या लोकांनी म्हणजे कित्या खातीर जे पयशे दिले आनी कोणा कोणाक पयशे दिले. हांवें त्याच जालें फ्री आनी फेर इन्वेस्टिगेशन जालें. म्हाका खबर आसा ते दावप एकदम बरी गजाल आसा. हांव वेलकम करता. तुमी आनी तुमची मिसेस दोनूय डिफेमेशन केस घालतले? 100% तांचेर जे आसा. एक वेळ हांव राजकारणांत आसा, म्हणजे मिसेस राजकारणांत ना. पॉलिटिकली कितें उलयता ठीक आसा, ओके. हांच्या खंयच्याच डेव्हलपमेंटाच्या बाबतींत केन्नाच हांवें खंयसरूच पुराय गोंयांत करता आसतना हांवें केन्ना कमी करूंक ना. पण म्हाजी मिसेस डायरेक्टली गव्हर्मेंटाच्या हेचेर इनवॉल्व ना. ती राजकारणांत आसत. तिजेर अशा पद्दतीची घालप हें करप हे आमी जेका म्हणटा की म्हज्या पुराय कारकिर्दीत म्हणजे म्हज्या पॉलिटिकल कारकिर्दीत आनी म्हज्या सोशियल लायफांत फाटलीं 25 वर्सां अशा पद्दतीची म्हाका दिसता की इतक्या सकयल्या लेवलाचेर वचून राजकारणी जे पयलीं ते पयलीं पळयले हांवें. कारण ताका जेन्ना कांयच मेळना पळय न्ही तेन्ना अशा पद्दतीचें राजकारण हें करपाक लागता. कारण ताका आनी वेगळो इशू कांयच मेळना. लोकांक कितें तरी इशू काडप आनी तो वाजयत रावप आनी लोकांकूय बी अशा परत परत उलयल्या उपरांत लोकांक खरें दिसून म्हणून हांवें ठरयलां की हांचें डिफेमेशन जें आसा पळय ह्या हांचेर फायल करप हें ठरलेलें आसा. थँक्यू सर.